ते फॉरेस्ट उरलेलो तो प्रोजेक्ट जायना. भैया आज आमच्या जी सांकवाळ तळ्याची जी परिस्थिती पळयत जाल्यार कितें सांगू सोदता तुमी? आज आमी सांकवाळे बांदोळ्या तळ्या कडेन आसा. हांगा शेतकऱ्यांनी वर्सांनी गणपती लोक हांगसरले विसर्जन करता. आनीक सगळ्यान पयलीं हांव कितें सांगचे पयलीं थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट आलेक्स सिक्वेरा. तेणें जे हे लोकांनी ताका व्हिडिओ धाडलेले आनी खास करून आमचे 3 पंच मोरिल्यो आनी निधी आनी हांव तुळशीदास पंचायती तर्फे आमी ताका व्हिडिओ धाडलेले. बाबा ती गार्बेज सगळी देंवन येता आनी हांगा विसर्जन करपाचें आमचे गणपती आज चवथ लागीं पडला. विसर्जन करपाची परिस्थिती ना. हें उदक सगळें घाण जालां. सो तेणें इमिजिएट WRDचो इंजिनियरा धाडून आनी हे बाबा थंय वचून पळय म्हणून ह्या 2 दिसां भितर तेणें हांगा मशीन धाडलें आनी आज तें सकाळ फुडें मशीन राती येयलां आनी आतां काम चालू जालां. आनी आमी अशें गृहीत धरता की ह्या 2 दिसांनी कितें तरी आमी डिसायड करून गणपती विसर्जन जातलो बरे तरेन अशें आमी गृहीत धरता. आनी परत एकदां ताका थँक्यू म्हणटा. पण ही परिस्थिती कोणें हाडली आमचेर जाल्यार सांकवाळ पंचायतीन हे मॅनेजींग कमिटी म्हणून गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटी म्हणून थंय एक स्थापन जाल्या सांकवाळ पंचायतीन. आनी तेजो चेअरमॅन आसा नारायण जी नायक एक्स सरपंच आनी पंच. एका मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरमॅन केला. जेणे फाटले 2 वर्सां हेका नेमला जाल्यार तेणें अजून पर्यंत काल पर्यंत हांव पळयतां एक सुद्दां मिटींग घेवना. हे मॅनेजमेंट एका मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरमॅन म्हणपाचो काय मिस मॅनेजमेंट कमिटीचो चेअरमॅन म्हणपाचो कळना. आनी प्लस पंचायतीन एका सुपरवायझर गार्बेजीचो सुपरवायझर म्हणून केला. आतां फाटले 1.5 वर्सां हो काडटा गार्बेज आनी गार्बेज बरी चलताली. पण फाटल्या 8 म्हयन्याक खंय तरी ग्रामसभेन फेब्रुवारी 2024 ग्रामसभेन एक रिझोल्युशन घेतलें. हो पंचायतीचे रिसिटी छापतालो आनी लोकां कडल्यान पयशे घेतालो हो नारायणजी नायक. आनी तेजे पयशे हे अंबुज दुवार म्हणटा तेजे नांवार वयता पंचायतीचे 15 लाख पर मंथ मिनिमम. आनी हे पळय VP सांकवाल म्हणून तो रिसीट छापतालो तेवूय कोणाल्या नांवार वयतालो. पंचायतीन डिपॉझीट जायनाशिल्लें. पण पंचायतीन ग्रामसभेन एक रिझोल्युशन घेतलें हेका पयशे दिवप ना पंचायत दिता आमी लोकांनी पयशे दिवप ना. म्हणून तेजे पयशे बंद. ते दिसाच्यान फेब्रुवारीच्यान हेणें लोकांचे डोर टू डोर वचून पयशे कचरो काडपाचें बंद केलें. लोक कितें करतले लोक काडपाक लागले आपलो कचरो खंय तरी उडोवपाक लागलो आनी तो ब्लॅक स्पॉट जालो. ब्लॅक स्पॉटार हो डेली वचनाशिल्लो 8 दिसांनी एकदां वयतालो. फाटले जे पळय आमचो पावसूय हांगा चड जालो जून म्हयन्यान जुलय म्हयन्यान. पावसाचेर हेणें सगळें तें हेजो कोण तो सलीम बागवाले आहा तेणें ती गेट ओपन केली. जशें MLAनी पयर सांगला व्हिडिओ जाहीर केल्या सोशल मिडियाचेर. गेट ओपन केल्या आनी सगळो कचरो तो पावसा बरोबर हांगा धाडलो आनी हांगा सगळो कचरो येवन हांगा सॅच्युरेट जाल्लो आसा. आनी हितून नाका जाल्ली गार्बेज आनी ती सिवेज हांगा येवन सगळी डंप जाल्ल्या. आतां परिस्थिती अशी जाल्या जेन्ना आमी पयर 20 ऑगस्टाक पंचायतीन रिझोल्युशन घेतलें गणपती विसर्जनाचें डिस्कशन जालें तेन्ना हांगा व्हडे घालपाचो पळय सुदन नायक म्हणून वार्षिक व्हडे घालता गणपती विसर्जनाक तेणें येवन हांगा इन्स्पेक्ट केला आनी तो म्हणपाक हांगा ती परिस्थिती ना व्हडेच चलपाना कित्याक गार्बेज आहा उदकच ना. म्हणून आमी त्या WRD मिनिस्टराक सांगून आनी प्लस आमचे ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगून आज तेणें आमकां मिशीन दिल्लें आसा. आज सगळे लोकूय हांगा जमलेले. तेंचे हांव परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. 2 दीस हांगा हें डिसिल्टींग चालू आसतलें. आनी ही पळय दुर्वेवस्था हे मॅनेजमेंट कमिटीन केल्या नारायणजी नायकान केल्या ही हांगा खंय तरी आज सॉल्व जावपाच्या मार्गार आसा. आनी हेजेर ऑडिटरान एक रिपोर्टान 20 तारखेर ऑडिटर रिपोर्ट येयला जो गव्हर्मेंट ऑडिटर सांगता पंचायतीचो की हांगा 1.5 कोटी 8 म्हयन्यान हेणी खाला. हे अंबूज दोवार आनी ह्या फैजल शेख बल्लारी म्हणून तेच्या नांवार काडून हेणी पयशे खाले 1.5 कोटी 8 म्हयने. हो रिपोर्ट हेंचेर पुलीस कंप्लेंट जातली आनी हे भितरूय पडटले. हेणी गार्बेज मिसमॅनेजमेंट केली. हांव सगळ्यांक बरी चवथ आवडटा आनी हांगा बरे भशेन गांवचे लोक येवन हांगा विसर्जन करतले अशें आवडटा. आनी देवान गणपतीन आमकां सगळ्यांक बुद्धी दिवन हेंकाय बुद्धी दिवनी हांगा हे चवथ बरे भशेन मनोवनी म्हणून सगळ्यांक मागतान देव बरें करूं. ओके भाऊ तुमकां कितें सांगपा दिसता ह्या तळ्याच्या परिस्थिती बद्दल? हे तळे म्हणल्यार जवळ जवळ 100 वर्सां जवळ जवळ सगळो लोक आतां पळय MS कॉलेज उपासनगर बिर्ला आनी आमगे हे सांकवाळे सगळो लोक दाबोले पासून पयलीं गणपती हांगा येताले बुडोवपाक.
आनी आतां हें थोडो तेंप हें आतां पळय तें वयली घाण ही सगळी लोकांकय त्रास सायडीक घर आहा तो वास धाकटी धाकटी भुरगीं हें कितें चल्लें आमच्या गांवांत म्हणजे तुमचे जे कोण आहा तेंचें पोट भरपाचें तुमकां हें कांयच दिसना आतां पळय सायडीच्यान सगळीं घरां आहा तो वास लोकांच्यान घेवपाक जायना पयर शिंदोळे आमदार गेलो तो पयलो वयर ती सगळी घाण ही तुमी गांवांत सोडल्या लोकां तुमी लायफा कडेन खेळटा हें हा ल्हान ल्हान भुरगीं मरपाची पयर एकटी शिंदोळी बायल बावडी त्या व्हाळांतल्यान तिजो पांय तो सगळो कुसला म्हणजे हें कितें तुमी चलयलें ह्या गांवांत हा तेन्ना हांव तांकां देवान गणपतीन बरी बुद्ध दिवची कित्याक आतां पळय शिंदोळकारान डिसिजन घेतलें ते हांगा ह्या हितून तळ्या येना म्हणून कित्याक वास येता म्हणून हा म्हणजे आमी लोकांनी खंय बुडोवपाची फाल्यां गणपती हे हितून घाणी हा तेजें उदक म्हणून लोक मागीर पितात आंगार मारतात तें उदक घाणीन घेवपाचें तेन्ना हांकां बरी बुद्धी दिवची आनी मुखार बरे भाशेन आमगे चलोवपाचें इतलेंच सांगपाचें म्हणजे हे जे बांदोळे आसा ते आमचे सामके पुरो पारंपारीक सामके कितलीं वर्सां हांव सांगपाक शकना 1000 वर्सां 1500 वर्सां तेन्नाच्यान हे बांदोळे हांगा आसा आनी एकदम पवित्र असो जागो आमी गंगा म्हणपाक शकता ह्या गंगेचे आज एक विद्रूप हे केल्लें आसा थोड्याच लोकांनी विद्रूप ताका करून सोडलें आसा आनी एक घाण तयार जाला ह्या तळ्याक आनी मुख्य म्हणजे आतां कितें आसा आमचे गणपती विसर्जन करपाचें आसा हे विसर्जन कितकी 100 150 200 वर्सां हांगाच जाता जाल्यार हे विसर्जना खातीर आज जो प्रसंग आयला ते प्रसंग हे आमचे पंचायत जे मंडळ आसा आमचो तुळशीदास नायक कारवालो आनी निधी नायक जाल्यार आनी हो प्रश्न घेवन आज ते मिनिस्टरा कडेन वचून हे मिशीन हांगा हाडलेलें आसा क्लीन करपाक हो एक इश्यू जालो गणपती पुरते आज क्लीन जातले ताजे बरोबरच हो जो सरावंडींग भाग आसा मायर आसा मागीर तुगेले शिंदोळे आसा आनाळे आसा मागीर तुगेले गणकय आसा हे बाजून आमगे सगळे नीज गोंयकार रावता नीज सांकवाळकार रावता सामके पारंपारीक फॅमिली रावता सगळे धर्माचे हे जो इफेक्ट जो आसा तो हे फॅमिलीचेर वतलो आनी हांचे जे लायफ आसा न्ही ते डेंजर आसा इतके डेंजर आसा म्हणजे तूं सांगपाक म्हणजे एक म्हाका दिसता तांचें जिवन एक 5 वर्सांनी 6 वर्सांनी 10 वर्सांनी कमी जातलें कित्याक नाना प्रकारचे डिजीज जावन कितें जावन हांव सांगपाक शकना जाल्यार आतां सगळे गांवच्या लोकां कडेन मागता सगळ्या उठाक आनी हे तळे आमी जर सारखे करीत आमचें जिवन सारकें जातलें तेन्ना आनी दुसरें म्हणजे आमच्या ल्हानपणां पळयतालो हांगा सगळीं साळकां जातालीं साळकां आमी घेवन आमचें सरस्वती पुजन जावं घरा कडेन व्हरून आमी देवा घालतालीं ती साळकां आज ना हांगा कित्याक हेच दर्शता की हांगा पोल्युशन आसा चडांत चड पोल्युशन आसा पांय समज घातलो आनी तें उदक सुद्दां आंगार पडलें जाल्यार एक खरू जावपाक शकता आनी आंग कुसपाक शकता तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता त्या पंचायत आमचो तुळशीदास आसा ताजे कडेन मागता प्रेमानंद आसा तुमी सगळे फुडें सराक प्रेमानंदाचो बापूय बसून हांगा नुस्तें मारतालो नुस्त्याक हे करतालो लोकांक नुस्तें दितालो निवळ नुस्तें मेळटालें आमकां सगळे आज सगळे बंद जाल्ले आसा हे जाणटेल्यांक हांव सांगता जाणटेले गेल्ले आसा आज तुमी उबी रावात आमच्या फाटल्यान आनी हे सगळे गांव परत एकदां सारको करपा खातीर आमकां सपोर्ट करात आनी सगळे लोकांकय सांगता तुमी फुडें सराक आनी हे बांदोळे पयलीं आमी निवळ करुया आनी त्या नंतर आमी आमची जी शेतां आसा शेतवड अशी आसा भांगर शेतवड एकदां फक्त हे उदक बांदप थंय आमकां तें क्लीन उदक मेळटा आनी शेत आमगेलें फक्त रोवपाचें आनी लिवपा वचपाचें 20 खाणी 25 खाणी जाय ते खाणी लोकांक अर्द गांव आमचो तो फुकट अशें आमकां हें मेळटालें ते सगळ्यात बंद जाल्लें आसा तेन्ना आमचो आमदार जे कोण सरकारी हें आसा तांकां गांवच्या लोकांनी एक हें करून हें निवळ करात आनी हे जो गांव आसा तो परत बरो सोबीत करपाक आमकां देवान यश दिवचें हें हांव देवा कडेन मागता देव बरें. ओके तुळशीदास बाब आता ह्यो जो कचरो तुमी पळयता जाल्यार ही जी मिसमॅनेजमेंट म्हण ना जाल्यार पयशांचो जो गैरवापर ताका पाठीशी कोण घालता अशें दिसता तुमकां एका पार्टीशी आमची पंचायत घालता ते मेळोन जावन सगळे पयशे आसा ते साठगाठ बांदून दुस्मान आशिल्ले ते आतां एक जाल्यात हे पयर 22 इलेक्शनां एकमेकाक तासताले कापताले एकमेकाक ते आतां एक जावन हे कचऱ्या लागून एक जाल्यात आनी हे मिसमॅनेजमेंट कमिटी जी पळय आहा ती तेणें गिरीश पिल्ले आनी नारायण जी नायक हे दोगूय मेळून हे सगळे करतात आनी हे सगळे तुमकां दिसता पळय काल हांव पळयतालो हांगा सगळो सिवेज उपतालो हांगा कितें आनी हे आमी पवित्र देवाक आमच्या हे खरेंच बांदोळ्यान विसर्जन करप काय ना हो प्रश्नचिन्ह जाल्लो आसा आनी हे मिसमॅनेजमेंट कमिटीन हे केल्ले आसा सगळे तेच तेजे पाठीराखण करतात. ओके आनी तुमी फॉलोअप हेचो घेतलो कंटिन्यू ऑफकोर्स फॉलोअप कित्याक आमी आतां फॉलोअप करूनय हें मशीन गेलें आमी 2 दीस हांगा आसतले आनी पळोवन आतां फाल्यां कोणाकय आमी हेल्थाक दाखोवन गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हाडून हें उदक चॅक करून बाबा हें खरेंच आमी
तेतून पांय घालपा सारके आसा तेवूय पळोवन आमकां आतां फुडें वचपाक स्टेप घेवपाक जाय आनी गांवच्या लोकांचे जे पळय कितें कळकळी आहा तेंची, तांकां कितें भंय लागलेले आसा तेंची ती निरसन करपाक जाय तेंची.